سرویس پرای کلاس دیوا ساشنا ساشنا نومان توکا سرویس پرای کلاس دیوا ساشنا ساشنا نومان توکا बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वोट तुमच्या सोबे असू आणि आमच्या पातकाची दुःख धरून आम्ही सोगली बरोबर म्हणूया. हा पातके सोरपवेदा देवा आणि तुमका बाबा पयनीनो मोजो गुन्हा उचारून सांगता मनान चितून तोंडार उचारून वाईट अरुणान बऱ्यान सोडून हांवें जाय ती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबुडो अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांचांक वार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस परत येवा लागी विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासण्याच्या जिवीताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. आयचे मी सांबिटोयता जोसेफ मास्कारेनस हाच्या आत्म्या पासत तेच पुरी आमची इंतेसांवां आमी देवाक उबारुया प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक तूं एका मनाची आनी एका काळजांची करताय. जें तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरूंक आमकां फावो कर आनी ह्या उतीर संवसारांत सुर्गीच्या सदां तोगतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजोर चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. जुदेवांनी आणि विदेशांनी आपल्या वडिलांक सांगाती दोन दूताक त्रास देऊन आणि फातरावून मारून तयार केली. दोन दूतांनी हे गोमतोस त्या लिकानुयाच्या लिस्त्राक दार्बे नगरांनी पळून गेले आणि तुंय आणि बोन तोणीच्या गांवांनी ताणी शुभवर्तमान परगटले. लिस्त्रा एक ओपांगुळ मनीस आसलो. तो जल्मान थोंठो जावन केन्नाच चलूंक नासलो. पावलू प्रवचन करतालो तें ताणें आयकल्लें. पावलून आपली नदर ताचेर लायली आनी बरो जावंक ताका विस्वास आसलो तें पळोवन व्हडल्यान ताळ्ळ्यान म्हटलें तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव आनी उडकी मारून तो चलूंक लागलो. पावलून केल्लें त्या लोकांचे उरपोजीन पळयना फुडें लिकोनियाच्या भाशेन तांणी व्हडल्यान म्हटलें मनशाच्या रुपान देव आमचे मदें देंवला. बार्नाबासान तांणी जेस म्हूण नांव घातलें आनी पावलू मुखेल उलोवपी देखून ताका हॅर्मस म्हूण नांव दिलें. शारा फुडलें आसलोल्या जेसियाच्या मंदिराच्या याज्ञिकांनी हार घालून न्हेचयलोलें पाडे दारवंट्याशी हाडले आनी लोकां सांगाता तो येवन भेटोवंक सोदताले. हें आयकून बार्नाबास आनी पावलू दोन दूतांनी आपली आंगोश्ट्रां पिंजलीं आनी लोकांशी धांवून वचून तांणी व्हडल्यान म्हटलें इश्टानू तुमी कितें म्हूण करूंक फुडें सरल्यात. आमी तुमचे भाशेन मनीस पूण तुमकां आमी बरी खबर घेवंक आयल्यां. हे कुड्ड्या देवाक पाठ करून स्वर्ग आनी संवसार आनी समदीर आनी ताचे भितर आसा तितलेंय रोचलां तें जिव्या देवाशी परतून येयात. आदल्या पिंडगांनी आपआपली वाट दवरूंक सगळ्या विदेशांक ताणें निर्मिलें. तरूय आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करूंक आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना. स्वर्गांत जावन तो पावस धाडटा काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता. इतलेंय सांगून आपणाक यत्न करिना जावंक लोकांक आडावंक ताका भोव आगोड जालें. देवाचें उतरें जबाब. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बगर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. सोगलीं बराबर. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय बगर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय
बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विस्वासीपणा पासत तुका मोहिमा फावो. तुजोच देव खूंय आसा अशें अनुभवार्थांनी कित्याक म्हणचें? सबाब आमकां न्हय सर्वेस्वरा, आमकां न्हय बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. सोर्ग आनी पृथ्वीमेर आमचो देव आपणाक जाय तें सगलें करता, पूण ताच्यो मुर्ती रुपया भांगराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलल्यो. जबाब आमकां न्हय सर्वेस्वरा, आमकां न्हय बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. सोर्गार आनी पृथ्वीमेचो रोचणार सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सोर्ग म्हटल्यार सर्वेस्पराचो, पूण प्रितूम मनशाक ताचें देणें. जबाब आमकां न्हय सर्वेस्वरा, आमकां न्हय बोगोर तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. उदकार सोय सर्वेस्वरा, सोय सर्वेस्वरा, पवित्र आत्मो तुमकां सगलें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळ तुमच्या मनांत हाडटलो. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. जुआ परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसाक म्हणले, म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तो म्हजो मोग करता, आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो, आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुदासान ताका म्हणले, सायबा तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो न्हय पूण आमकां दितलो, हें अशें कितें? जेजून ताका परती पाळ केलो, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतल्यो आनी ताचें सगळें तिकाण करतल्यो. म्हजो मोग करिना तो म्हजीं उतरां सांबाळिना, आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयलां त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां शारोती धाडटलो, तो पवित्रात्मो तुमकां सगळें शिकयतलो, आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळ तुमच्या मनांत हाडटलो. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ बा भयणीनो, आयच्या वाचपांनी जायते भासाचे नियाळ आमकां मेळटात, पूण तातूंतल्या पयल्या वाचपांत आमकां ही घडणी मेळटा. बागयून पावलू आनी बार्नबास हे एका गांवांत वेतात, आनी एका गांवांत वचून ते परगट करतात. आतां हो गांव जुदेवांचोय बी न्हय, ह्या गांवांत चालतो लोक रावतालो आनी तांच्या वाठारांतले तांचे देव आसले. आमी ग्रीक गॉड्स म्हणटात ते भाशेन तांचे हे देव आसले. जेन्ना बागयून पावल आनी बार्नबास आयले आनी ताणें देवाचें उतर परगटलें, आनी उतर परगट्टा परगट्टा बागयून पावलू एका मनशाचे दिश्ट घालता, आनी ताका कळटा की हो भुरगो, हो मनीस ल्हानपणी तावन जल्माक तावन अपंगूळ, ही वॉज क्रिपल. आनी तेन्ना बागयून पावलू म्हणटा, तुज्या जिवितांत भावार्थाची ती कुयेंत आसा, देर इज अ केपेबिलिटी ऑफ फेथ. आनी तो भावार्थ हांवें पळयला, आनी तेन्ना तो पयस जावन म्हणटा, बाबा उठ आनी चल. हांव तो उठ्ठा आनी चलता. इमिलाग्र त्या लोकांक बरी दिसता आनी आवडटा, आनी हो ही पदवी खंयच्यान येता ती तांकां कळच ना, पूण तांकां एक थावें कशें जाता, ही पदवी तांच्या देवान दिल्या म्हण. आनी तांचो देव कोण? झियूस आनी हेरमेस. झियूस त्या बार्नबासाक म्हणटात आनी हेरमेस पावलूक म्हणटात, कित्याक हेरमेस तांचे भाशेन मॅसेंजर. आनी बागयून पावलू उलयतालो, आनी मागीर त्या उपरांत बागयून पावलू
आनी भाग्यान बारनाबास ते आपणाचे अंगवस्त्रां पिंजतात. कित्याक हो आख्खो लोक तांकां वेदीचेर कशी आखी सॅक्रिफायसीस योद्न तांकां भेटूंक लागलो, तांच्या देवाक महिमा दिवंक लागलो, म्हणूंक लागलो देव आतां आमच्या मनशा रुपान आयला, झियूस आयला, हेर्मेस आयला. पूण तें तांकां आवडना जालें आनी ते मागीर म्हणूंक लागले आमकां न्हय पूण आमी सांगता त्या देवाक तुमी मानून घेयात, तो की आमचे वरवीं ह्यो मोहिमा दाखयता, ह्यो मिलाग्री करता. आनी हाका लागून तांकां तें दूख जाली, कित्याक ते आयिल्ले देवाचे उतर परगटून परजेक देवा थंय ओडून हाडटले म्हणून. पूण परजा देवा कडेन वेच्या सुवातेर ती आमचे कडेन येवन उबी रावली आनी तांकां देव करूंक लागली. हें की तांकां दूख जालें. मोगाळ भाव भयणीनो, तांचो एक समोज आसलो, तांच्या वाठारांत ते देव आसले, तांचें एक अंडरस्टँडींग आसलें आनी ते तांचे देव म्हणून वयताले. जाल्यार खंय तरी कितें घडटा ते तांकांच सांगताले की हो हे आमच्या देवान अशें अशें केलां. पूण जेन्ना एक नवो समोज आयलो आनी तो तांच्या मुखार दवरलो, पूण तांच्यांनी जायना जालें तांच्या आदल्या समोजा कडच्यान पयस वचोंक आनी नवी समजणी घेवंक. आमकां हें जायते फावटी जाता. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू ब्रेक अवे फ्रॉम आर ट्रेडिशनल अंडरस्टँडींग, फॅनेटीक अंडरस्टँडींग. आनी मागीर आमकां देवाची ओळख घेवपाक बरीच अवघडाय जाता. आदले तेपाचो मोग, आदले तेपाचो देव जो सदांच शीण कशें करता, रागार कसो जाता तेंच घेवन मागीर आमी रावता. मागीर कोण आमकां एकलो कोण तरी म्हणटलो, हिलर म्हणटलो, कोण ब्रादर म्हणटलो, पळय हे हे भाशेन जालां, ताका लागून हें घडटा, देवान शिराप घातला. आनी मागीर एक ब्रादर कडेन एक मिलाग्री करीत, मागीर सगळो लोक वेता आनी ताचेच बरेन आडवान रावता. ही दूख. पूण त्या ब्रादराकूय समजना, ना म्हूण तो कोण हिलर आसा ताकाय समजना की तो ल्हान ताणें सगळ्यांक देवा कडेन व्हरोंक जाय म्हणून. ही आमकां नवी शिकवण जी आमकां आयच्या दिसा मेळ्ळ्या ती आमी घेवया, की आमी आमच्या आदल्या जी समजणी आसाय आनी त्यो आमकां देवा कडेन व्हरोनात त्यो मोडून उडोवंक देवाच्या आदारान. आनी जरी तर आमकां कोण तरी मेळटा खरेंच बरो मनीस, मिलाग्रिल्यो करता, जाणो जावं की फकत देवा धांवन येता आनी ताणें देवा सरशीं व्हरोंक जाय. आमकां जायते फावटी आमी जायतें बरें कोत्ता, एक ताळणी कशी येता, बरें केलें म्हणटकूच जायतीं जाणां म्हणटात काय बरो मनीस. आनी ते उमेदीचेर आमी इतलीं व्हडपणान भरता की त्या मनशाक फकत आपणाचीच स्वरी हाडूंक लायता. तो खंय गेले फाल्यां तो मागीर पोत्तून तुजेंच नांव काडटा आनी हो मनीस खुशाल जाता. पूण आमी विसरता हें आमचें बरेंपण दुसऱ्या सवय दाखोवंक लेगून देवान आमकां आदार केला. देवाचे येवजणे प्रमाणे आमी चल्ल्या, देव देवाक तर नाका जाल्ले जाल्यार आमच्यांनी कांय करूंक जायनासलें. जे भाशेन जेजू म्हणटा न्हू पिलाताक, म्हज्या बापान तुज्या हातान ती जुट्टी घालूंक नासली जाल्यार, ती पदवी दिवंक नासली जाल्यार तुका म्हजे वयर कसलोच हक ना, कसलीच पदवी ना. म्हज्या बापान दिलां ताका लागून तूं पातशाय कसो आसा. तेच भाशेन आमच्या तर बरेंपण आसा जाल्यार तें आमकां देवा बापाय कडच्यान येता. कित्याक जेजू म्हणटा द फस्ट स्टॅप इज ऑलवेज फ्रॉम द गॉड, फ्रॉम आ गॉड. देव पयलें पावल मारता, मागीर आमी पावल मारता. जाल्यार ह्या मिसा भेटेन मागुया की देवा आदार दी आमची आदली समजणी जी आतां घडी आमच्या धर्मा घडी कोताक येयना, बऱ्याक पडना आनी ती आमचीच कशी घेवन आसात आमी आदल्यो येवजण्यो त्यो आमी पयस उडोवन आनी नो बे पवित्र सभेचे येवजणे परमणे पावल मारून आनी तेच भाशेन देवा कडेन आमची पावलां ताच्या दिशेन मारूं कृपा आमी सगळ्यांक त्या मिसा भेटेन मागुया. बापा सोर्व मोशे दिता तुका एकान्येक, तुकाच बोमता सोर्व मोशे तुजेंच तें कोरकाशेलें,
मोशे हाथ गे मोशे पाएंगे स्वीकार कर आता कोशे तू सो मोई मोक परगट करूं शुभ खबर सगल्यां दिवूं दुखाच बापा सोर मोशे दिता तुका ये कान्ये दुखाच वोमता सोर मोशे तुझे स्तें कोर काशेले मोशे सुखे मोशे दुखे तोल मोले यादिसाचे बाबोईनाची चाकरी करूं कुशल काय तुझी वाटू मोजा मोगाळ बाबोईनो हे मोजान तुमचे बलिदान स्वरपद विदार देवा बापाक मानता तो असले जाव म्हणून मागात हे तुमचे आतातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या आणि आके पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ बहु वर्ते देवा आमच्या मोगाळा बापा दुपापरी आमच्या मागण्याचो आणि देण्याचो पोरमूळ तुझ्या मुखारच सोडून दी आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुझ्या वडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वाटो घेऊन कोणवाळेन आमकां कृपा दी आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू आमची काळ जाऊं बरुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळे आम्ही तुका वाकानूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाकांनी व्हरत्या दोबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली आमच्या खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारुती जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरो ना पूण सासनाक आसा जिवो देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकाचे बॉक्सान मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडा साखोरात
बाबार्थाचो गुट पर घटुया तुज्या कुरसार आनी पुनोज्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनोज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची गूढ आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या घुंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भोंवणाची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दोया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत जुझे सांगाती भाग्यवंत दोन मृतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयले प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवोस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशनत रेखतां तर आमकां तुज्या उदारकाकृतीन स्वरपात कातली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्तात तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक आसत्या तोंडान शांती दियात देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना तुज्या एका सुत्रानूच म्हाका भलायकी मेळतली गीताचो आंग D21 page 58 तूं एकलो आमचो विश्वास तूं आमचो विश्वास तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विश्वास तूं आमचो विश्वास उभी रावया
देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या सोयंबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासण्याच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची गोठाय वाडय आनी अशें पासकाच्या गुटाचो फोड आमच्या जिवितांत चोडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोर्बेस पो तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाचें गीत F20 page 95. तुमचे सांगाती हांव आसां संसार सोंपो पोर्व्यान तुमचे सांगाती हांव आसां बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा पवित्रात्मा घेया